भारतीय जनता पक्षाचे स्थापना दिसाचे फाटभुयेर आख्खे गोंयभर घरांचेर आनी म्हत्वाच्या जाग्यार पक्षाचे बावटे लावन स्थापना दीस मनयलो. 6 एप्रील 1980 वर्सा भारतीय जनता पक्षाची स्थापना जाल्ली. आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. आनी ह्या फाउंडेशन डेचे निमित्तान आमी सगळ्यांनी एकत्र रावपाचें थारावंक जाय. आमी जें कितें आमची जी कितें वाटचाल आहा, आमचें कितें करूंक जाय सत्री आनी उजगांव परिसरांत, तें करपाक आमी आसाच. त्याच बरोबर तुमकां एक सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पक्षान जेन्नाच्यान हांव आयकता आनी जेन्नाच्यान हांव काम करता, एक वेगळे तरेचे लोकां खातीर कितें तरी करपाक म्हणून हांवें पावलां घेतल्यां. आमच्या कांय लोकांक दिसता की कांय गोश्टी जावंक जाय, कांय गोश्टी बेगीन जावंक जाय. तुमकां आयच्या दिसा सांगूंक सोदता की आमी विश्वास दवरूंक जाय एकमेकांचेर. तुमचो म्हाजेर विश्वास आसूंक जाय, म्हाजे नेतृत्वाचेर विश्वास आसूंक जाय. आनी हें जें कामां जें तुमचें अपेक्षीत आसा ह्या पक्षाच्या माध्यमांतल्यान करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आयज कांय भुरगे जाले, कांय फॉरेस्टांत भुरगे जाले, कांय प्रत्येक समाजाच्या भुरग्यांक आमी प्रयत्न करता की एका बऱ्यापैकी तेंको दिवचो, बऱ्यापैकी मार्गार लागचो. रस्त्याचो विशय आसल्यार आमी काम चालू आसा. प्रत्येक पंचायत खबर आसा की कशें आमी फाटीं लागून ते गोश्टी मार्गार लावपाचो आमचो प्रयत्न आसता. खंय कडेन कांय कमी जास्त जावयेत पूण ते आसताच. पूण त्याच बरोबर तुमी सगळ्यांनी एक विचार करूंक जाय की आयज आमकां कितें तरी नवे तरेन आमचो मतदारसंघ सुदरूंक जाय. हांव आमी आयज सत्तरीचे उलयता, सत्तरी आनी उसगांव वेगळे तरेन विचार करपाची गरज आसा. स्थापना दिवस आनी ह्या दिसा आमी उगडास करता आमच्या व्हडले लिडर जे आयज आमच्या बरोबर ना, पंडीत दीनदयाल उपाध्याय आनी श्यामाप्रसाद हेंच्यांनी मोठे त्याग केले ही पार्टी वयर काढपाक आनी तेजो फळ आयज आमी भोगता. आख्खे इंडियाक आयज बीजेपीचो झेंडो सारको वयर काडलेलो आहा. लोकांनी सगळ्या घरांनी लायिल्लो आहा, कांय ऑफिसांनी बसून लायिल्लो आहा, प्रायवेट ऑफिसांनी, बिजनस हावजिसांनी लायिल्लो आहा. इतल्याकूच लागून की बरे लिडर ह्या पार्टीन इंडिया खातीर कितें तरी केलां. आमचो वाजपेयी एक्स प्रायम मिनिस्टर एल के अडवाणी असले लिडर आनी आतां आमचो नरेंद्रजी मोदी आनी अमित शाह बारीक लोकां खातीर झुजता. भारतीय जनता पार्टीचो आयज स्थापना दिवस 6 एप्रील 1980 ह्या दिसा भारतीय जनता पार्टीची स्थापना जाली. म्हणजे जनसंघ पासून जनता पार्टी आनी जनता पार्टींतल्यान मागीर भारतीय जनता पार्टी अशें जें नामकरण जालें तो दीस आशिल्लो, इतिहासीक दिवस आशिल्लो तो 6 एप्रील 1980. आनी त्या वेळा पासून आयज पसून भारतीय जनता पार्टी जी प्रगती करीत आयल्या आनी 2 खासदारां पासून आज पूर्ण बहुमतांतलें सरकार आशिल्लें, खासदार आशिल्लें केंद्रान जें आमी आयज पळयतात तें तो हो दिवस. आयच्या ह्या स्थापनेच्या दिसा फातोर्डा मतदारसंघांतल्यान तशेंच गोंयभरान आमचो प्रत्येक घराचेर त्याच बरोबर अशे प्रमुख अशे जाग्यांनी अशे झेंडो लावून हो आमी दिवस साजरो करतात.